व्हडलो रूख ते पणस रसाळ पणस कळ्ळें आनी ते पिकचे केन्ना गोते जुलय म्हयन्यान बरो पावस येताना तेन्ना कांगून जाता ते कुसचे पडचे येद्दी बिकणां ते कुसलीं सरकणां येद्यो जळारी साबण हांकां पुरो करपून सदांय पावसांत भिरांकूळ पूण जळारी गिमांत ह्या रुखाची खोली कळ्ळें आरोन फेंकतना यब्बा देवा सोय पेटोवन करतना कळ्ळें गे आतां रूख खातर येता म्हळ्यार तो रूख तिसोनी तिजे देरासो रूख कातरूंक तो सोडना पांटे कातरूंकय सोडना कळ्ळें गे म्हजो रोग म्हज्या बाबान दिल्लो रोग आपुडचेला जागृत ताचें आतां हिका एकच वाट उरल्या खंयची हां सासवाच्या खणाच्या सासवाच्या खणांतल्या भवार्थान एकच वाट उरल्या जाल्लें जाता रितीर जावन फाटीं आयली घरा पुरा सांजेचें जेवणान पुरा जालें कळ्ळें गे सकाळीं न्हिदोंगेच्या पयलें मागणें पुरा खर नायली रुखा म्हळ्यार उबी रावली आनी म्हणाली पणसाचें रुख आयक सासवाच्या कणातीच्या भवार्थान न्ही कुवाळ्या तेद्या भवार्थान सांगता आयच्या राती तुका सुमटून काडन वो ते गुड्यार उबो जायचें कितें तुका सुमटून काडन गुड्यार उबो जायचें म्हणून आयली रापाक येवन बागील घालून च्या न्हिदली क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो संवसारांत सत कितें उजवाड की काळो हा संवसारांत सत कितें उजवाड की काळो संवसारांत वास्तविकता संवसाराची वास्तविकता उजवाड की काळो सांगा संवसाराची वास्तविकता उजवाड की काळो सांगा उजवाड की काळो दोनी आसा दोनी जायना एकत वय वा ना संवसाराची वास्तविकता काळोख कळ्ळें की सुर्याक कळबण मांडली जाल्यार संवसारार काळो सुर्याक मोडां आड रावली जाल्यार संवसाराक काळो सूर्य उदेंवसो वेळ जालो जाल्यार सुर्याक संवसाराक काळो आतां एकी काळो जाता न्ही 6 वरां काळोख जालो युरोपान आनी युकेन आनी पुरा 3 वरां काळो जाता 3 वरान उजवाड कितें जाला आतां 6:30 जाल्यार समाकट उजवाड ना वय गे लांब रात म्हणटात सूर्य आसा देखून आमकां उजवाड पूण तो उजवाड शाश्वत न्ही सकाळीं उदेता सांजेर अस्तमता संवसाराचो दिवो कोण संवसाराचो उजवाड कोण संवसाराचो दिवो कोण संवसाराचो दिवो कोण सूर्य संवसाराचो उजवाड संवसाराचो दिवो सूर्य कळ्ळें गे तुमच्या घरांचो दिवो कोण बल्बू न्ही गे बल्बू खंय गे न्ही पयलें चिमणी आसली न्ही गे कोत्या तुमकां चिमणी बिदऱ्या सांते वचून गडा इकून गे पोपळां इकून गे कुसत गेल्लीं पोपळां जातात न्ही इदेव ती किडे आसली पोपळां ती व्हरून इकून गे पानां इकून गे न्ही एल्युमिनियमच्यो चिमण्यो मेळटल्यो तातूंत चिमणे ते घालताले न्ही गे थोड्यांक चिमणी हाडूंक गत नासली न्ही गे आबान वा बाबान पेलीं कोटरां आसतालीं ताका कोयतेन व्हडलो बुराक करचो मायच्या कापडाचो चीर वळसो जिगांवचे दरची दोंदी येदी व्हडली घरांनी न्ही गे हां ताका एक चिमणेची कूर म्हण आसताली न्ही हां ती भितऱ्यांत हाडली ती एल्युमिनियमाची चिमणी आसा वळे त्या कुराकच्या किड्याक शिरकोवची ताका एक तगड न्ही टिन्नाच्या डब्याचें तगड मारताले तेलाचे डब्बे आसल्यार चिर्ण ताचे एक तगड काल्याक हां
घरात येताळा हे नातले काय सिमेंट नातल्ली ग्रायनेट नातल्ले मार्बल नातल्ले टायल्स नातल्ले निगे खाल्याक ती करी शेणा बसून घराक पुसूंक निगे वय गे न्ही बेजम्यान तेवढा सोड घालची करी पाद्र्या भाजी दोळे दोळे पाय पुरा काळे जावन देऊ पाद्र्या पण 1 म्हयनो गेस्टिला रे पाय काळे जायना समजले तुम्ही चिंतूंक बरो ओ पाद्र्या भाऊ करी हेच्या घरा खंय गेल्लो बाबा पाद्र्या उठून येताना आलतार भुरगीं आसतना आमी येताले आं तशें वय म्हणजे मोगाच्या भावभयणीनो पळया घरचो दिवो कितें चिमणी वा बल्ब पहिले चिमणी मागीर लॅम्प्याव घाल्ले लॅम्प्याव न्ही वाऱ्या पाल वता म्हूण लॅम्प्याव लाटन म्हणटात ताच्या उपरांत गॅस लायट आले न्ही ते ग्रेस्तांक मात गॅस लायट ताका वारें घालचें कोणें पिन्न मारचें कोणें न्ही ताजें मेंटल हाडचें कोणें आं कुडीचो दिवो कुडीचो दिवो दोळे दोळो कुडीचो दिवो पळया दोळोत नाम जाल्यार दिसता अंधकारत अंधकार शाश्वीत पूण ह्या शाश्वीत अंधकारा मध्ये आमी परजळचे दिवे जावंक जाय पळया परजळचे दिवे जावंक जाय देखून जेजू म्हणटा कितें तुमी संवसाराचो उजवाड संवसारांत अंधकारत आसा पूण तुमी संवसाराचो उजवाड आतां हांव उडोवन विचारलें तुमकां संवसाराचो उजवाड कोण तुमी म्हणजे जेजू म्हळें वय मो रॉंग न्ही जेजू संवसाराचो उजवाड एका वाटेन उजवाड दिवचो सूर्य पूण जेजू उलयता संवसाराच्या सुर्यान दिवच्या उजवाडा विशयान न्ही वा आमच्या घरा बल्बान दिवच्या उजवाडाच्या विशयान न्ही बगार जेजू उलयता हो अंधकार कसलो हो अंधकार असताचो हो अंधकार अनितीचो हो अंधकार खोटेपणाचो हो अंधकार स्वार्थाचो हो अंधकार आसा पळय मनशापणाच्या मेळेपणाचो अंधकार मनशा थंय इतलो वेडो गेला की मनीस उजवाड आसूनी मनीस दोळे आसूनी कुडो जावन आसा देखून जेजू म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार तुमी संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार हेराच्या जिवितांत प्रकाश दिवचो उजवाड जावं पुरो म्हाका 2 दोळे आसात बरें दिसता म्हाका बरें तूं दिसताय म्हाका बरें दिसता पूण तुजें तें आसलें उणेपण म्हाका दिसना तुजें तें आसलें कश्ट म्हाका दिसनात तुजें तें रडचें म्हाका दिसना तुवें वळवळचें तें दीस हांव म्हाका दिसनात समजलें जेजून एक वपार सांगली तुमकां गोताय ग्रेस्त मनीस आनी लाजर पळया ग्रेस्त मनशाक दोळे आसले दिसताले तो भायर भितर वेतालो पूण ताच्या दोळ्यांत कोण दिसनातलो लाजर दिसनातलो ताची ती कुसुल्ली कूड दिसनातली ताची ती बिकमाची गत दिसनातली ताणें त्या पेट्याच्या तोंडांत वणकण खावचें तें ह्या ग्रेस्त मनशा दिसनातलें कुर्डो जाल्लो तो कुर्डो पक्का कुर्डो दोळे आसात पूण दिसना असली परी गत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून जेजू कितें म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणजे त्या लाजरान वळवळचे कश्ट पळोवचें कुसुल्ली लाजराची कूड पळोवचें आनी तें भीक मागचें पळोवचें आनी ताणें त्या सुण्याच्या तोंडांतल्यान वण खावचें पळोवचें तसलें उजवाडाचे मनीस आमी जावंक जाय उजवाडाचे मनीस समजली हां देखून आयच्या सुवार्थेंत जेजू 2 जाणां कुड्यांक दीस दिता कुड्या जाण दोड्याक जाणां कुड्या बरते म्हाका थोडे दिसा पयलें ताणें दिलें एरुको भितर सरतना एरुकोन भितर सरतना पूण आज कित्याक जेजू हांगासर 2 कुड्यांक दीस दिता जावं पुरो कुडीची इश्ट तांकां दिल्ली जावंक पुरो पूण हांगासर कुडीच्या दिश्टी जागी चड आत्मीक दिश्ट भोव प्रमुख वांटो घेता म्हणल्यार सत आमी विसरूंक नजो म्हळ्यार हांगासर हे 2 जाण जेजू सत्यपतीच्या घरांतल्यान फाटीं येता आसतना हांगासर 2 जाण कोडकार जेजू लागीं बोब बांदयतात दावीद येता पुता आमची काकूळट कर आनी जेजू घरा भितर रिगतना त्या फाटल्यान ते रिगतात भितर रिगता आसतना ते कितें म्हणटात आमकां दोळ्यांक दिश्ट दी जेजू एक सवाल विचारता हांगासर हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी सत मानतात पळया हांगासर पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू तांच्या जिविताच्या उजवाडाक एक सवाल घालता कळ्ळें की
हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात गी. तांणी म्हूण येत आसले आमकां गोत्तू ना, आमी कुरडे, आमी तुका पळयल्लो ना. लाजारा जिवंत करतना आमी नातिल्ले हांव, नायम गांवच्या विधवीच्या पुताक जिवंत करतना आमी नातिल्ले हांव, जायराच्या दुवेक जिवंत करतना आमी नातिल्ले हांव, पेद्रूच्या ससुमायचो ताप गुण करतना आमी नातिल्ले हांव. तुवें 5,000 लोकांक उंड्या मासल्यान वाडली, आमी ते आसले आमकां दिसोंक ना. तुवें 4,000 लोकांक उंड्या मासल्यान वाडली, आमी ते आसले आमकां दिसोंक ना. बेसायचे तर तळ्या लागे आसले जावंक पुरो आंकुडलेले आतांच्या मनशा तुवें गुण केलोय, आमी पळोवंक ना. तें गोत्तू ना आमकां, आमी पळोवन आमकां दिसना. तुका तशी सामर्थ्य आसा की ना गोत्तू ना, पूण आतां तुजी सामर्थ्य आमकां दाखोवन दी म्हणून तांकां सांगीत आसलें. वय गी ऑप्शन आसलें न्ही, वय की न्ही. आतां कुरडो मनीस आसा आनी हांव म्हणटा म्हाका ती सामर्थ्य आसा की म्हाका सांग म्हळ्यार तो ताणें म्हाका पळोवंक वचना कशें सामर्थ्य आसा म्हूण सांगचें न्ही गी. पूण ह्या मनशान कितें म्हळें, वय सैबा तुका ती सामर्थ्य आसा म्हळ्यार हांचे कुडीचे दोळे ते कुरडे जाल्ले जावंक पुरो, पूण हांच्या आत्म्याचे दोळे उक्ते आशिल्ले. आत्म्याचे भावार्थाचे दोळे उक्ते आशिल्ले वरवीं ते जेजूक वळखूंक शकले, जेजूक पळोवंक शकले, जेजूचेर भरवोसो दवरूंक शकले, जेजूच्या फाटल्यान येवंक शकले, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून मागोवंक शकले. म्हळ्यार भावार्थाचे दोळे म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या कुडीच्या दोळ्याच्या की श्रेष्ठ म्हणयेत. कळ्ळें गे. थोडे पटी कुडीचे दोळे आसोनी केल्लें कांय ना. तुमी पळयता रे ऑलिंपिक्सांत पारा ऑलिंपिक्स म्हण आसा न्ही गे, वय गे. थंयसर आंधळे पांदळे पुरो आसल्यांक ऑलिंपिक्स आसा. क्रिकेट आसा, वॉलीबॉल आसा, फुटबॉल आसा आनी बास्केटबॉल पुरो करतात. कशें ते खेळटात गोत्ते. तुमी जाणात कुरडे थोडे ड्रायव्ह करतात कशें 7 दीस हांगा कुरडे परीक्षा बरोवन वाचून बरयतात की अशें मस्त संगती घडतात. तुमी जाणात कांयच कोणाचे सहाय कुमोक नासतना कांय दोळे दिसनातले मनीस बस धरतात, खोडये उडयतात, आस्पत्रे वतात, वगत काण घेतात, बास्तन पाटी येतात. कोणती नातात जे सांगाता आमकां दोळे दिसले आनी दोग तेग जायन जे सांगाता न्ही गे. हय दोग तेग जायन मागीर आमी ताणटोन पडटा न्ही गे. मागीर आमकां बायक आपटता, कार आपटता, तांकां कांय जायना वय की न्ही. एका फिरगंजीत आसतना एकलो मनीस 5 मैलांत हांव न्हू इगर्जेक येतालो. सकाळी 7:30 आमी इगर्जेक 7 वरां इगर्जे आसतालो. आतां तो देवादीन जाला. सकाळी 7 वरांक इगर्जेक पयल्या बाकार बसतालो. दोळे दिसना सैमान कुरडो. पूण दोळे सांबाळ्ळी महिमा जाताना करतात. महिमा जाताना धांवन येवचे वय आमी इगर्ज वयर आसली चटणी धांवन येताना पळया. पूण तो मनीस वेळार पावतालो. एक दीस म्हणी ताका बस चुकल्लें ना. आमकां कितले फावटी बसां चुकतात. कितले फावटी न्ही बसां देवळून इगर्ज बस रोड क्रॉस करून इगर्ज येताना कितले जाण रिक्षाक आपटल्ले आसात, काराक आपटल्ले आसात, बायकाक आपटल्ले आसात. पूण तो मनीस सगळे ताच्या 70 आनी 5 वर्सांच्या जिवितांत एक फावटी म्हणी आपटल्लो ना. कुरडे चड आसचे की दोळे आसले चड आसचे. हां पूण तसले एक एकले मनीस आसा जाल्यार खंयसरी ते पडलेले नात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक की म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया तांकां ती आत्मीक दिश्ट आसा. बॉम्बे तुमी गेल्यार थंय चर्ची गेटांनी पुरो गेल्यात आनी पुरो व्हडले स्टेशनार गेल्यार कितले जण कुरडे आमकां मेळटात रोड क्रॉस करचे. आतां ते दवो वायट स्टीक काडून घेवन व्हडले व्हडले हायवे क्रॉस करता. हायवे थोडे तांकां कुमो करतात पाप म्हणून, पूण कुमो करनातल्यारय ते क्रॉस करतात. तांकां गोत्त आसा खंय झिब्रा आसा, झिब्रा क्रॉस आसा तांकां कळटा. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया हे 2 कुरडे आयले हांगासर जेजू लागीं. हे फकत कुडीच्या दोळ्यान कुरडे जाल्ले जावंक पुरो, पूण आत्म्याच्या दोळ्यांनी ते निरंतर उजवाडाचे मनीस भावार्थाचे मनीस देखून ते जेजू लागीं आयले, जेजू लागीं मागलेले तांकां मेळ्ळे. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो
आज आमकां मागलेलें मेळोंक कितें गरजेचें? हा, भावार्थ. भावार्थ गरजेचो. देखून जेजू म्हणटा हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात. तुजी पिडा गुण करची सकत सम्यक आसा म्हूण तूं सत मानताय. हां, सत मानताय. हां, सत मानता जाल्यार माग आनी मेळटा. पूण थोडे फावटी आमचो भावार्थ अंचिलात इंचिलात तशें जाता. भावार्थ थोडे फावटी फादर हांवें मागल्यार मेळना, तुमी मागा फादर. तुमी मागा, तुमी मागल्यार मेळटा. कित्याक? भावार्थ. देखून भावार्थान तुमी कितेंय मागा. देखून जेजू कितें म्हणटा, एका सासवाच्या कानात इतलो भावार्थ. कितल्या? कितें? फुडल्यान सासवाच्या कानात इतलो भावार्थ तुका आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखा तुका सुमटून कान दर्यान उबो जा म्हळ्यार तो रूख तुजें उतर आयकतो. कुवाळ्यात येतो नाका. केदो? हां, सासवा पळयलें सगळ्या पडल्या दिसता तें? दिसना, दिसना. पूण जाल्यार पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सासवाच्या कानात इतलो भावार्थ आमकां आसा जाल्यार थोडे फावटी ना. समजलें गे? एक फावटी अशें घडलें गे, एक स्त्री रेतीर गेली. तिणें सुद्दां रेतीर येचें, खंय आसलें रेतीर येचें. आनी एक रेतीर गेल्या वेळार येंत उतर आयकूंक मेळ्ळें तिका. सासवाच्या कानात इतलो भावार्थ तुका आसा जाल्यार तूं तिच्या रोगा तुका सुमटून कान दर्यांत उबो जा म्हूण. एका उडास आयलो, तिच्या घरा मुकलो पणसाचो रूख. समजलें? कलो? पणसाचो व्हडलो रूख. ते पणस रसाळ पणस, कळ्ळें? आनी ते पिकचे केन्ना गो ते जुलय म्हयन्यान बरो पावस येताना त्या कांगून जाता ते कुसचे कुसचे पडचे. येद्योद्दी बिकणां ते कुसलीं सरकणां येद्योद्यो जळारी साबण साबण हांकां पुरो करपून करपून सदांय पावसांत भिरांकूळ पूण जळारी. गिमांत ह्या रुखाची खोली, कळ्ळें? आरोन आरोन फेंकडत ना, यब्बा देवा सोय पेटोवन करतना. कळ्ळें गे? आतां रूख खातर येत म्हळ्यार तो रूख तिसो न्ही, तिजे देरासो. कळ्ळें? हांगेर कोण ना गोत्तू न्ही आसतात थंयच्या देरासो. कळ्ळें गे? देरासो तो गडीर तांच्या जलाच्या देगेर आहा. रूख कातरूंक तो सोडना, पांटे कातरूंकय सोडना. कळ्ळें गे? म्हजो रोग, म्हज्या बाबान दिल्लो रोग, आप पुडशेला जागृत ताचें. आतां हिका एकच वाट उरल्या खंयची? हां, सासवाच्या कणाच्या. हां, सासवाच्या कणांत इतल्या भवार्थान एकच वाट उरल्या. जाल्लें जाता. रितीर जावन फाटीं आयली घरा पुरा संजेचें जेवणान पुरा जालें. कळ्ळें गे? सक्क न्हिदोंगेच्या पयलें मागणें पुरा कर आयली. रुखा म्हळ्यार उबी रावली आनी म्हणाली पणसाचें रूख आयक. सासवाच्या कणांत तिच्या भावार्थान न्ही, कुवाळ्या तेद्या भावार्थान सांगता. कुवाळ्या तेद्या भावार्थान सांगता आयच्या राती तुका सुमटून काडन वो ते गुड्यार उबो जायचें. कितें? तुका सुमटून काडन गुड्यार उबो जायचें म्हणून आयली. रापाक येवन बागील घालून च्या च्या न्हिदली. हिका न्हीद पडटा गी? न्हीद पडना. एकच कितें? रूख गेला गी ना, रूख गेला गी ना. समजलें? जिडीमिडी जावंक अवकाश ना हिका, जिडीमिडी जावंक अवकाश ना. कळ्ळें? रापाक उठा, न्हीदच पडना. पूण मदें राती पळोवंक जायना न्ही. खंय उठोवन येता ना उमटून येता पळय जाल्यार सामान येना न्ही. थंयच रावत जाल्यार मागीर अर्द्यार. देखून झिडीमिडी जावंक अवकाश ना. बागील काडूंक पुरसोत ना. खटन वंदन पळयता रुखाक. रुखा सागी गेला. हां हां, हांचो वावर दितोच तूं बळ्यागी. सेम रुखा सागी ना. अळे तुमकां वावर कितलो बळे ಎಂತ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಎಂತ रुखा सागी ना. आणखी ना आणखी वावरतना पात्यम हा साधित ना. रुखे लागी ना. रुख आसा तो सोत आसा आणखी मोठो जाल्ले बरी दिसता तिका. कळ्ळें गे? रुख सांगूत ना. कितें म्हणाली गोत्ताय? एब्बे वसना म्हणून गोत्ताल्लें. ट्राय केलें म्हूण. एब्बे वसना म्हणून गोत्ताल्लें कालें गेलें ट्राय केलें. आमी हरी एकलें ट्राय करचें मात्र. कलिपिडा येवन दी हां म्हाका मेळना. खाली येवन दी हां म्हाका मेळना. मागीर मागता हांव वाती भेटयता हांव. काल ट्राय करचें ट्राय.
मेळना जाल्यार हांव कोत्तालें मेळना म्हणून मागीर घालें तो भावार्थ न्ही तो भावार्थ न्ही रक्तस्रावाच्या स्त्रियेचो भावार्थ पळया ताच्या उस्तुराचे पोंत आपटली आनी हांव बरी जातली कानान घालून स्त्रियेचो भावार्थ पळया भुरगीं खाताना सकला पडलेले हुंड्याचे गुडके सुणी सुणगा जातले ते पुणी म्हाका खावंक सोड पूण म्हज्या भुरग्याक गूण कर तो भावार्थ म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आनी त्या भावार्थान आमी कितें मागता हांव खंडीत अजापां घडटात आज ह्या कुरड्यांक अजापां घडलें कित्याक तांचो तें आसलो भावार्थ ह्या भावार्था वरवीं अजापां जालीं ह्या भावार्था वरवीं तांचें मागणें देव आयकलें ह्या भावार्था वरवीं तांकां दिश्ट मेळ्ळी आज म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमी त्याच भावार्थान मागोवंक जाय त्याच भावार्थान मागोवंक जाय आत्मीक दिश्ट मेळच्या खातीर आत्मीक भावार्थाची दिश्ट मेळच्या खातीर मागोवंक जाय देखून कडी दोळे दांपया आमी दोळे दांपया देवाचें उतर आमी आयकलें ह्या उतरा घाल चिंवंक सुमी आमकां आदार दिवं दी सुमी ती आमचो भावार्थ सोडोवंक सुमी ती आमच्या भावार्थाची सगळी जिवीत बदलूंक मागया आमच्या भावार्थाचो दिवो आमच्या भावार्थाचो उजवाड आणखी प्रकाश पंकोवंक जायची कृपे दिनी आमी सच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन.